गेली. हे फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अनदर ब्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फाइल्स. जर तुम्ही या व्हिडिओचे नवे आसात जाल्यार सबस्क्राईब करपाक विसरू नाकात आणि व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लाईक करात. सो आम्ही येयल्या कुळाघरातल्या घरा कडेन आणि सुपारी पुंजोवपाक आनी काम आशिल्लें मातशें. सो येयल्ली, सामान उरला, इल्ले करून व्हरता, अर्धे हेला अर्धे उरला. सो तेंच व्हरपाक येयल्ली आनी वांगडाच म्हटलें सुपारी ज्यो पडटा त्यो पुंजयतली. वो पळय मेकॅनीक हांगा कितें करता तो. ते लूज करू नाका, डाड तापयतलो. ही शामोळ आसा ती व्हरपाक येयली. सोमार आसा देवळान, सो ही शामोळ व्हरपाक येयल्ली. आनी आतां सुपारी पुंजयता पडल्या त्यो. सांजची सुद्दां वयतली आमी फोंडा जे आसा एक्सप्लोर करतली. खंयचे खंयचे सार्वजनीक गणपती उरल्या पळोवया. आयज डे 6 आतां आसा काय खबर ना, चड करून आसतले कशें दिसता. सो सांजची वयतली आमी सार्वजनीक गणपती पळोवपाक. कश्यो सुपारी पडल्या त्यो एक्चुअल पिकलेली सुपारी ह्यो त्यो आसता आनी ह्यो पावसान सगळ्यो पडल्यात आनी हांगाय बीन खूब पडल्या. त्यो पुंजोवपाक वयता आतां. सगळ्याक पडल्या हांगा. ह्यो पळय हांगा सुपारी कश्यो पडल्या त्यो. ह्यो सगळ्यो तन्न्यो सुपारी अश्यो पडल्यात. मागीर पिके सुपारी कश्यो मेळटल्यो. एक्सरसाइज करपाची गरज ना. हांगा तुमचे बेंड जावन परत मान सकयल घालून पोटाचो एक्सरसाइज बरो जाता. आधी मरे आधी चल छत्री धर पावलो. सो फ्रेंड्स, दुसऱ्या कुळाघरान येयली आमी. दुसऱ्या सायडीन 2 बालदी पुंजयल्या. आता 3री बालदी चालू आसा म्हाजी. आनी अयांश पळय, अयांशा मोबायल घेवन बसयला.
पांय धुवपाक गेल्ली आमी हे पळय हात निवळ केले तरी नाकटांनी चिकोल उरला आनी हांगा पेडिक्योर चालू आसा म्हाज्या पांयाचे नुस्तें हांगा बरें पेडिक्योर करता नाका म्हागे पांय सद्या पेडिक्योर चालू आसा हांचे एक नुस्तें मेळ्ळें बारकेलेंच राव राव रे ती म्हागे पांय निवळ करता रे पळय बरी पांय निवळ करता तू देवता उदकां तुगे पांय निवळ करी उदकां सोडुया पडटलो पळय पडटलो उदकां सोडुया ताका मम्मा जाय ताका सोड व्हरों उदकां तू पडशी ती बालदी घेवन ये ती व्हडली पडशी रे तांबडे गेले मरे उदक घाल सोड उदकां गेले मरे नाकटो पळय म्हागेली सुपारी पूण येताल पळोवना नाकटो पळया म्हाजी मातयेन भरल्या 11 जाली आनी थोड्या वेळान वयतली आमी आतां सुपारी पुंजयल्यो भरपूर पुंजयल्यो सुपाऱ्यो सामको बेस्ट एक्सरसायज जालो आयज म्हाजो आनी एक्सरसायज करपाची गरज ना सेपरेट कुळागर आनी तापशीत ऑटोमॅटीक एक्सरसायज जाता कसली बी ती फुलां ती बरी दिसता न्हू वोवळां कशी वोवळो न्हू ती चल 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 शेड्या ये शेड्या पळयतो गो कसो वसोना मरतो गेलो पळय अशें कितल्यो काटमुयो सो फ्रेंड्स भायर सरली आमी घरा कडल्या कुळागरांतल्यान येयली आनी आतां सांजची जाल्या 5 आनी वयता आमी गणपती पळोवपाक सार्वजनीक फोंडा